करतांव आमी गायो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका महिमा तुका अर्घवंदो निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करतांव आमी गायो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका आमी गायन करता तुजी मोहिमा तुवें आमचे मदें आजीर केल्या आनी तूंच आमचे मदें आसा तूं देव तूं पुदवेदा तरी तूं आमचे मदें मनशां मदें आजीर जावन आमचे भाशेन ल्हान सादो आनी किरकोळ जाला तूं देव आमची किरकोळ आसले आमी खऱ्यांनीच ल्हान आनी किरकोळ ही आमचे सैम आमी ओळखून घेता आनी तुज्या देवपणा मुखार घालतिकायेन आमी तुका नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू नमस्कार करप म्हळ्यार ल्हान जावप कित्याक आमच्या वडिलांकूच आमी नमस्कार करता दोनूयकूच आमी नमस्कार करता आनी आमी तुका नमस्कार करता तेन्ना आमी आमचो मोग दिता एक खालतिकायेंत मोग आसा आनी एक खालतिकायेंत तुज्या देवपणाचें सैम आनी पदवी आसा ही थोडीशीं उतरां हातूंतल्यान हें तूं आमकां शिकयता ह्या तुज्या मोगाच्या आसण्या बसत आमी खुशाल जाता आनी तुका आर्गां दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका आमी जेजू भोंवतणी आसा जेजू बरोबर आसा जेजू सांगाती आसा जेजू आमचे बरोबर आसा तो आमकां सांगात दिवन आसा तो आमचे बरी राबूंक आनी आमकां सांगात दिवंक आमचे सोशी आयला
तो आमच्या घरा मेरेन आसा हे आमी ओळखून घेवया. आमी ताचे बरी ह्या वेळार हाजीर आसा. आमचे घरांचे जो हाजीर जाला, आमच्या घराच्या दर एका जाग्यांत तो हाजीर जाला. जंय आमी आमच्या घरांत वावुरता, जंय आमी विसव घेता, जंय आमी रांदता, एक एक आमच्या घराचो कूड जेजू आपल्या आसण्यान भरता. आनी जेजूची आसणे आसप म्हळ्यार ताची कृपा आसप, ताची पदवी हाजीर जावप आनी हातूंतल्यान सगळें वायट तो पयस करता. जेजूचे आसणे म्हज्या घरांत, जेजूची पदवी म्हज्या घरांत, जेजूची पवित्रताय म्हज्या घरांत, म्हज्या घराच्या दर एका जाग्यांत हांव जेजूक नमस्कार करता आनी म्हजो मोग ताका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो ताका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. आमी आतां उगीच रावून जेजू आमच्या संगाता आसा, जेजू आमच्या घरांत आसा, आमी जेजू बरोबर आसा हें ओळखून आमचीच काळीज उगडून जी ताची बरेपणां, ताची आसणे आमच्या संगाता पडून आमी अणभवला ते आमच्या काळजाचे खोलायेन आनी भक्तीन थान 3 वासान ताका आमी सांगुया. बाबा, जेजू तुजे थान आयलो, स्वर्गांतल्यान तो आमचे मदें हाजीर जालो. ह्या दिसांनी आमी आमच्या गोंयांत स्वर्गांतल्यान दिवन दिली तुजी कृपा पावसा वरवीं अणभवता. पावसाच्या उदकांत तुवें आमची धर्तुरी पांचवी केल्या. पावसान जर जायत्यो वस्तू सोडून वेतात तरी तुवें फुलां फुलयल्यांत. आमकां आसूंक आनी तुजी सविताय अणभवूंक तुवें आमकां सैक दिला. हातूंत सगळ्यांत तूंच आमचे मदें हाजीर जाताय आनी हाजीर आसाय. जेजू आमचे मदें हाजीर आसा. संस्कारा वरवीं आमी ताका पळयता, आमी ताका अणभवता. वेगवेगळ्या खुणां वरवीं तुजें आसणें आमचे मदीं आसा तें पळोवंक तूं आमकां सैक दिताय. आमी तुका आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता, तुज्याच मोगान गायन करता.
पावसाचे थेंबे आमकां जिविताची खुणा, कित्याक तें उदक जाता. मनशांचें जिवीत तुज्या मोगाची खुणा. कितलीं जाणां आपल्या जिविताचे देण्या बसत आज खुशाल जातात. तुवें तांकां जुल्म दिलो. कितलीं जाणां जिविताची रचना आमचे सभेन कुडून येवंक आशेवन आसात आनी ह्याचे दिसा कुडीतून बापा तांकां ही बरी खबर दितलो. जिविताचे देण्यांतल्यान खुशाल जावंक तुवें मनशांक खुशाल काळजां दिल्यात. हें वळखून आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्याच मोगान गायन करता. देव पदवीदार आपली बरेपणांनी पदवी तो सगळ्या गोडितांनी हाजीर करता. आनी जेन्ना देव हे आपले बळ मनशा मदीं दुखाचे खणी लेगून हाजीर करता तेन्ना शेवट म्हळ्यार इतलोच, मनशांक देव आसा आनी तो खुशाल करतलो देव आनी खुशालकाय दितलो देव हें वळखूंक स्वेग दिव. असलेच दुखाच्या विलापांत जेजू कसो खुशालकायेचो स्वेग जाता ते आमी उबी रावून देवाचें उतर आयकुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचन. ते उपरांत जालें तें हें. नाई म्हणलेल्या एका नगरांत जेजू वेतालो आनी ताचे बरी ताचे शीस आनी खूब लोक आसलो. नगरांच्या दारवट्या लागीं पावतना एकल्या मेलेल्याक पुरूंक व्हरताले. तो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आनी ती रांड बाय. तिचे बरी नगरांतलो खूब लोक आसलो. जेजू तिका पळयतूच तिचे चुटचुरे करून तिका म्हडे, रडूं नाका. आनी फुडें येवन तिड्डेक हात लायलो. व्हरताले ते थांबले आनी ताणें म्हळें, तरणाट्या धाकट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी ताणें ताका आवयचे आदीन केलो. सगळ्यांक भिरांत लागली आनी ते देवाची तुस्त करून म्हणटाले, एक व्हड बाखणार आमचे मदीं उपसलो आनी देव आपले पुर्जेक मेळूंक आयलो. आनी ताची खबर आख्ख्या जुदेयाच्या सरभोंवती गाजली. देवाचें उतर हें. आमी बसूया. आमी आतांच आयकलां तें देवाचें उतर दुबावीन हें पयलींच पावट न्हय. आमी जायते पावट हें उतर आयकलां. आनी ह्या उतरांतलो संदेश म्हळ्यार खोल संदेश देव सगळे वेळार आमचे मदें हाजीर आसा. दुखवलेलीं मनशां आपलेंच काळीज फुगार करून रडटात तेन्ना देव हाजीर आसा. एकसुरी जावन सांडलेली कशी दिसतात ते घडींत देव हाजीर आसा. जिवीत सोंपलां आनी कांयच ना दिसता तेन्ना
देवाचेर आसा. आनी आयची घडणी हें सोत आमकां उगडटा. तो तरणाटो ते विधवेचो एकलोच पूत आनी ती तो ना जावन तिचें जिवीत मेल्लें आनी सांडलेलें. कित्याक तांच्या काळांत एके वस्तुरेक तिचो गोरकार तिका दर्जो दितालो, मान दितालो, आनी ती विधवा म्हणटोच तिचो गोरकार तिका ना. पूण पूत आसा आनी पूत तिका हें देणें हो मान हाडटलो हो तिच्या काळजाचो आवडो. आनी आतां तिचो पुतूय मरता आनी ती ताका कुरूप व्हरता. म्हणटोच ती जिवितांत सांडली आनी हारली. आनी असले घडयेंत जेन्ना समाज असो एके वस्तुरेक दोन आसलेले वस्तुरेक पडयतालो, जेजू आपूण हाजीर जाला. आनी जेजूचें आसने पयलें तिका सांगूंक सोदता तें म्हळ्यार देव तुजें बरी आसा. दुसरें, ती रोडटाली. जेजू तिका समाधान करता. मनशांच्या रोडण्यांत देव खुशाल जायना. देव आपुणूय दुखवलेल्या बरोबर तांचे दुखांत भितर सरता. आनी तिसरें जेजून केलें तें म्हळ्यार तिरडेक हात लायलो आनी त्या तरणाट्याक ताणें उठयलो. तो बसलो आनी ताका जिवीत मेळ्ळें. ज्यो वस्तू मनशा लागीं जायनात त्यो देवा लागीं जातात. आनी सगळे सुबेवचेर जेजून केले. आनी तिचो पूत जेजून तिका दिलो. आनी हें वाचप सोंपता तेन्ना आमकां ही म्हत्वाची उतरां मेळ्ळ्यांत. येदो व्हडलो प्रवादी बाकणार आमी पळोवंक ना. आनी सगळ्या गांवांत ताची खबर गाजली. कसली खबर? बरेपणाची. देव आमचे मदीं आयला. देवान आमकां सांडूंक नात. एकसुऱ्यांक लेगून देव भेटूंक आयला. देव भेटता, तो जिवीत दिता आनी जिविताचे खोलायेंत मनशांक भितर घेता. देव येदें व्हडलें देणें आमचे मदीं हाजीर करता. आनी देवाक जाय आमी हेच भाशेन हे देण्यांक हाजीर जावं. हें देवाचें देणें आमी पळोवंक आनी बगूंक. कित्याक देव आमचे सोशिल्लो पयस न्हय, तो आमची बरी आसा, आमकां लागीं आसा. ती अस्तोरी आपल्या पुताक लागून रोडटाली आनी सांडलेली कशी जाल्ली. जेजू तिचे मदीं आसा आनी जेजू कोण तो कोणी तिणें ताका वळखूंक ना. जेजू आपणाक वळखता वो आपणाक वळखना ही नदर पडिना. जेजू काळजा मेरेन पडयता आनी तिच्या दुखांत वांटो घेता आनी तिका खुशाल करता. त्यो सुरी ती आवय रडत वेताली. ह्या आवयच्या दुखांनी रडटेली मनशां हाजीर आसा. किरीत भाशेन ह्या दिसांनी आख्खो संवसारूच दुखान आसा. कोरोना व्हायरस पिडा मनशांक रडयता, आकांत हाडटा. आनी कांयची ही घडणी जी आमी देवाच्या उतरांतल्यान आयकुल्या, तातूंत देव आमचो भावार्थ आमकां तीर करूंक आपयता. आमी एकसुरी नात. देव आमचे मदें हाजीर आसा. आनी देव आमकांय ह्या असल्या बोरवाशान उठयता आनी हे घडणींतल्यान देवाची पदवी सोदूंक, देवाचें आसने भोगूंक आमकां हो स्वेग दिता. देव आमचे बरी आसा. हे पिडेक लागून कितलीं कुटुंबां रडटात, कितल्यांची जिवीत आकांतांत आसा, कितलीं जाणां जिवितांत सांडलेलीं कशीं जाल्यात. आनी जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सांगाती आसा. हांवूय तुमचे बरी चलता, जशी ती आवय आपल्या मेल्ल्या पुता बरोबर चलून वेताली. जेजू आमकांय ह्या कड्यांत वेडार होच बरवासो दिता. हांव तुमचे बरी आसा
हांव तुमचे बरी चलतां. आमी जेजू बरी चलूंक जाय. आमी जेजूक सोदूंक जाय. आमी जसो जेजून ते तिरडेक हात लायलो, आमी जेजूक आमकांच हात लाय म्हूण आमी आमकां जेजूक हाजीर करूंक जाय. आनी जेन्ना ह्या खालतेपणान आनी किरकोळपणान आमी आमकांच जेजू स्वाधीन करतले हांव, तेन्ना आमी बी घट, आमी बी मजबूत, कित्याक हें सगळें बोड आमकां जेजूतान येता. आमी हे वेळार उगीच रावून जेजूचे नदर घालून जेजूच्या जिवितांत खोल भितर सरून आमी आमकांच जेजू सगळें सांडूंक शिकुया. कित्याक थंय जेजू आमकां सोदतलो, आमकांच जेजू मेळटलो आनी आमी जेजूचींच आनी जेजू आमचोच अणभव आमकां जातलो. हेंच बगूंक थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमी ह्या नियाळान आनी ह्या खोल सोदांत आमी भितर सरुया. आनी ह्या देवाच्या उतराक आमी जबाब गावून दिवया. ती पयस न्हय, तो आमचे बरी आसा, आमचे भोंवतणी आसा, सगळी कडेन आसा. Christ moje buchle, donui basuni. Christ moja davia, usvia paulani. Christ moje suri, soglia swatani. Christ moje muti, charui vatani. Christ moje suri, soglia swatani. Christ moje muti, charui vatani. Christa suamcha, soglia karsani. Christa suamcha, komul bonani. Cristo luamcha, donui kanani. Christ shivuamcha, nirmol kudini. क्रिस्त जेव आमच्या निर्मळ कुडींनी. ह्याच क्रिस्ताचे स्वाधीन आमकांच घालून, आमचें काळीज उगडून, मन उगडून आमची मागणी आसात ती आमी जेजू फुड्यान हे वेळार घालुया.
सगळे आमच्यो गोरसो आमी जेजू फुड्यान दवरतना आमच्या गोंयांत ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस ही पिडा जाल्ली जायतीं जाणां मेळत आसात, ही पिडा वाडत आसा. कालच्या दिसा आमच्या एका याज्ञिकाकूय ही पिडा मेळ्ळ्या. ताका आनी हे पिडेंत कोश्टोतल्या सगल्यांक देवान पेकूंक जेजूचें आसणें ह्या कोश्टा वेळार तांणी अणभवूंक आनी जेजूचे पदवेन तांणीच ह्या कोश्टा वेळार जेजू तांचे मदीं आसा ही ताचे आसणे आनी पदवी अणभवून जिविताचे नवसुरणेन ते भाग्यवंत जावूंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी सगळी आमची मागणी जेजूचे चादीन करून तांणी शिकयलें मागणें म्हणून आमी बापाक वाखाणुया आनी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नाम पवित्र आसा, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक R35. देवा एका बाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास खोडून दवरला. तूं तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटांची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो चेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान